तू म्हणता तशेंच उलय. 12 फेब्रुवारी 2023 बाबाटाची पोरकोटणी. हांव पोरकोट्टा हांव भोव खास विशेश आनी अद्भूत. हांव सादारण न्हय, म्हाका बरे भाशेन केला. हांव एक कुर्पी म्हूण सगळे वस्तू परस जे देवान रोजल्यात ताका सगळ्या म्हूण गर्व दिसता ते म्हजें. हांव म्हज्या देवाची मुख्या म्हत्वाची रोस ना, चड मोलाची रोस ना. हांव म्हज्या तुकली व्हडा पदवेन उबारतां, कित्याक हें जाणा जावन की हांव एक भोव व्हरत्या देवाचें भुरगें ताचे सारकें रोसलेलें. ही म्हजी पोरकोटणी, देवीक भलायकेची उजारणी. म्हजें जिवीत भलायकी, कुटूंब आनी दुडवांची वेवस्था म्हजे विशीं देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा. म्हज्या जिविताचो दर एक भाग देवाच्या उतराक जोडटा. सर्वेस्पोर जेजू म्हज्या जिविताचो उजवाड आनी जेजूचें जिवीत म्हज्या आत्म्या वरवीं प्राणा वरवीं आनी कुडी वरवीं परिपूर्ण उजवाडटा. आमेन. हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता. हांव शक्तीवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव गिरेस्त जावन आसा, हांव बोलिश्ट आसा, हांव देवाचे कुर्पेन मागलेलो आसा. म्हाका सुटका फावो जाल्या. हांव देवाचे आपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशांचो फावोर म्हजे वयर आसा. जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जालें जाय तेंच हांव उलयतां उच्चारतां. हांव एक भोव मोलादीक बी. हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाल जमनी रोयलेलो आसा. हांव काला कालार उत्तम भरपूर फळ दिता. हांव रोशरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा. सारटे पिरायेर पासून हांव जिवार आनी तेजवंत आसा. हांव बावन वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फलादीक जाता. जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर करून येता. सगळे आत्मे आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळें म्हाका मेळटात. हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा. म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हजे कुडीन जियेता. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता. म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता. आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर वस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता. दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक सांगतां जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जितना निटायर घाल. हांव म्हज्या शिराक आनी नसांक जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मासलांक शक्ती आसा म्हूण उचारतां. हांव म्हज्या काळसाक जीव उलयतां. हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां. हांव म्हज्या किडन्याक, लिवराक आनी पॅनक्रियास आपलो वाव सारको करता म्हूण उचारतां. म्हज्या दर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा. म्हजी हाडां, म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात. म्हजे हात आनी पांयें घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात. म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवड आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता. म्हजी का सुरसुळीत रोशरोशीत ल्हान भुरग्यां सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या. म्हज्या लोरेन केंस गोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट करूंक आनी जे तकलेचे भागाक कमी केंस आसात तूंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी बावडूंक हुकूम घालतां. म्हज्या दांत, दांतांची हाडां, गम्स सारके गोट आनी निरोगी आसात. रगताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता. रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारके प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात. म्हजे जिरवणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचें आनी जेवणाची कटाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात. तशेंच सगळ्यो पोटांतलो मेल बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता. हांव अधिकार घेतां सगळ्या परिस्थितींचेर, सगळे पातकांचे अधिकार. जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आळसायेचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर, चड नितोल्या अत्म्याचेर, लेताची कैद्यांचेर आनी आगलेपण क्रिस्ता. जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव. हांव सगळ्यो वायट संवयो घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, इस्पा भायर कायत रावप, तांत्रीक मध्यम आळसाय खोबऱ्यो करप, निदोनूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेन हानीक सोडूंक जायना तसल्या अंडोमण्याक सगळ्या पासांच्या लालचनाचेर, गुलामाचेर क्रिस्ताक आकलेपण जसो जेजू तसो हांव.
जे सोगलें कितें देवान रोचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां। ताका लागून जेवणांचो दुडाचो जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका जमनी वयर सगळी सत्या दिल्या। भुरग्यांक जल्मां काडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्याचें बीज सारकें उत्पन्न आनी जमान जाता। भुरग्यांक जल्मांक हाडपाचो कुस्प सारक्या वेळार तात्यांची पेशी जमा करतात। बरे भाशेन भुरग्यांक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन वावर करतात, जे भाशेन म्हजे देवान ताका बरो वावर करूंक रोसला। आनी सगळे तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारतां आनी शिरापतां। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एका सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसलें घडणूक बरे भाशेन आनी सारकें रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी जिरबोण सारकी जायना त्या सांद्याक हांव अधिकार घालतां। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान सापून आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मो म्हजो मोग करता, हांव जाणो। शलोम।